Speaker sir, I rise to support the demand number 45, 57, 77, 87, 89 and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 87. Saglan Pahili, I would like to thank Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Honorable Minister for Archaeology Sri Subhash Faldesai. कित्याक काल जेन्ना बजेट प्रेजेंट जालें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जाल्यार एक खूब उमेदीची गजाल आमच्या फुड्यान येयली कित्याक स्पेशली इन मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी ह्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन ह्या बजेटा भितर आमच्या मुर्मुगांव फोर्टाक लागून 5 करोडाचो जो प्रोविजन केल्लो आसा बजेटा भितर. सो सर ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपाक सोदता आमकां तुजो खूब खूब धन्यवाद आनी थँक्यू तुमकां ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक आमच्या मुर्मुगांव फोर्टाक लागून हो प्रोविजन केल्लो आसा 5 करोड्साचो. फक्त इतलेंच हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक परत एकदां उगडास करून दिवपाक सोदता कित्याक जो प्रोसेस थंय जावंक जाय आमच्या मुर्मुगांव फोर्टाचो तो आजून खंय पर्यंत म्हाका दिसता कितें स्लो चल्ला. हेजे रिस्टोरेशन वर्क एंड ब्युटिफिकेशन हें आजून पर्यंत प्रोसेसाक खंय तरी आमी आजून मातशें फाटीं उरल्या कित्याक ऑलरेडी आतां 3 वर्सां जायत येवपाक लागलेली. तुमीय थंयसर इन्स्पेक्शन केलां, स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर येयलेलो थंयसर, तेंच्यांनीय इन्स्पेक्शन केलेलें आसा आनी आजून पर्यंत काम खंय आजून पर्यंत स्टार्ट जाल्लें ना. आनी तेज्या बरोबर जो MPAचो इश्यू आसा जो MPDचो थंयसर तो आमच्या एक्सेसाक लागून तो खंय तरी आतां तेंच्यांनी ऑलरेडी आमकां अलायनमेंट करपाक एक्सेस दिल्लो आसा बट आजून पर्यंत तो डिमार्केशन तेजें आजून पर्यंत जाल्लेलें ना. सो हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन बेगीनच्या बेगीन तें डिमार्केशन जावन ती वाट तरी क्लियर करून हे रिस्टोरेशन कित्याक हांव कंटिन्यूस आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर कडेन फॉलो अप करीत आसा. तुमी म्हाका एश्युरन्स दिल्लेले आसा कित्याक बेगीनच्या बेगीन तेजो आमी एक टेंडरींग प्रोसेस स्टार्ट करतले म्हणून. त्याच प्रमाणे थंय फोर्टा कडेन थंय टॉयलेट फेसिलिटी आमकां गरजेची आसा. तशें कॅपीन फॉर सेक्युरिटी लोक आसा थंयसर तांकां थंयसर रावपाक कांयच ना. पावस पडलो तांकां झाडां पानां रावचें पडटा. सो थंयसर एक कॅबिनाची आनी टॉयलेटीची फेसिलिटीज तशेंच हावजकिपींग स्टाफाक लागूनय तांकां लागून सो हे थोडेशें आसा थंयसर उदकाचें कनेक्शन ना, वॉटर कनेक्शन. सो तें सुद्दां आमकां थंयसर प्रोवायड करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, त्याच बरोबर हो आर्कोलॉजीचो जो इश्यू आसा हो आमचो मुर्मुगांव फोर्टाचो हांव एवरी टायम आमच्या हावजान मांडीत आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कितें हे फुडल्या 1-3-4 म्हयन्या भितर हेजो खंय तरी म्हाका दिसता काम स्टार्ट जावचें अशें म्हाका दिसता आनी ऑनरेबल मिनिस्टर हे फास्ट ट्रॅकाचेर घालून हे 2-3 म्हयन्या भितर हे काम स्टार्ट करतलो म्हणून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. स्पिकर सर, त्याच प्रमाणे थंयसर आनी एक इश्यू आसा तोवूय हांवें हावजान पयलीं हाडलेलो आसा तो वायस रिगल पॅलेसाचो. स्वता आमचो मिनिस्टर येवन थंयसर इन्स्पेक्शन केलेलें आसा. फाटल्या दिसांनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेवूय येवन तेंच्यांनी थंय पळयलेलें आसा हो वायस रिगल पॅलेस आनी हो इश्यू आसा तो ऑलरेडी युनियन मिनिस्टर फॉर पोर्ट शिपींग एंड वॉटरवेज हेजे कडेन डिस्कस जाल्लो आसा. सो हो वायस रिगल पॅलेस सुद्दां आमच्या हातीन घेवन कित्याक तो MPAच्या अंडर आसा ते रेडी जाल्लेले आसा ते आमचे कडेन दिवपाक बट तेंचे टर्म्स एंड कंडिशन कितें आसा ते आमच्या गोवोरमेंटा कडेन तेंचे कडेन डिस्कस करून म्हाका दिसता हो आमच्या अंडर घेवपाची गरज आसा, गोवोरमेंटाच्या अंडर घेवपाची गरज आसा. आनी हे काम आमचे बेगीनच्या बेगीन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर करतलो म्हणून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा, पूर्ण खात्री आसा. स्पिकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 57, our honorable Minister Sri Subhash Faldesai has been working hard to implement the various social welfare scheme to all the section of the deserving governors. एक थोडेशे पॉइंट्स हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता हांगा स्पिकर सर. जी सगळ्यांनी हांगा मेन्शन केल्ली आसा विडो पेन्शन जी 4,000 रुपया मेळटा पर मंथ हॅविंग चायल्ड बिलो द एज ऑफ 21 एंड ऑल द विडोज ₹2,005 पर मंथ. खरेंच एक एप्रिशिएट करपाची अशी गजाल आसा कित्याक आमच्या हेज्या लागून खुबसो आमच्या हे विडोजांक भितर बेनिफीट जाल्लो आसा. त्याच प्रमाणे प्री मॅट्रीक एंड पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप आर फुली डिस्पर्स. हेवूय मॅट्रीक आनी प्री मॅट्रिकेचे भुरगे तांकां फूल डिस्पर्समेंट केल्लेले आसा. तशेंच अटल आसरा योजना कॅम्प हॅज बीन ऑर्गनायज्ड इन डिफरंट कॉन्स्टिट्युन्सी टू क्लियर द कंप्लायन्सीस एंड डिफिशियन्सी.
परत सगळे जाण उलयलेले आसा रिकवरी ऑफ 60 crores ऑफ DSSY फ्रॉम द बँक क्रेडिट एंड नॉन एलिजिबल बेनिफिशरीज conduct survey DSSY beneficiary to find out bogus expired non-eligibility and almost 60,000 non-eligible beneficiaries हेजे कडसून भायर काडलेले आसा जेच्या कारणान अराउंड 300 lakhs पर मंथ हो गव्हर्मेंटाक फायदो जाल्लो आसा म्हणल्यार वर्साक 36 crores हो गव्हर्मेंटाक हेजो बेनिफिट जे इलिगली भितर बेनिफिशियरीज आसलेले नशामुक्त भारत इज टेकन अप ऑन लार्ज स्केल टू पुल द यूथ फ्रॉम ड्रग एडिक्शन एंड फिल्म स्क्रीन all across the school. Speaker sir, त्याचप्रमाणे ही जी सर्वे चल्ला बेनिफिशरीचे तेजे भितर थोडीशी अशी गजाली जावपाक लागलेली आसा जे एक्चुअल एलिजिबल आसा जे लिगलाइज आसा तांकां सुद्दां हो त्रास जावपाक लागलेलो आसा कित्याक तेंचे मंथली डील लागलेले आसा डिस्बर्समेंट आनी हे कित्याक लागून जाल्लेले आसा ही सर्वे भितर थोड्यांचे हाय इलेक्ट्रिसिटी बील येयलेले आसा म्हणटा एज डिफरन्स आसा नॉन ट्रेसेबल सो अशी एक जेन्युअन केसीस हांकां सुद्दां खंय त्रास जावपाक लागलो आसा हेजेर मातशी काळजी घेवपाची आसा आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू सिम्प्लिफाय द प्रोसिजर आनी हे बेनिफिशरींक आसा तांकां फायनान्शियल असिस्टन्स हो टायमाचेर मेळचो म्हणून त्याच प्रमाणे एक व्हडलो गजाल हेजे भितर आसा की आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर एंड डायरेक्टर ऑफ द सोशल वेलफेअर कित्याक जो अकाउंट हो DSS बेनिफिशरीचो अकाउंट आसता त्यांच्या अकाउंटान पैसे येयले हे 2000-2500 येयले काय ते बावडे महिन्याच्या म्हयन्याक आपले काडटा बट हांगा प्रॉब्लेम कितें जाल्लेलो आसा बँक जी आसा तांकां झिरो बॅलन्स असल्या कारणान तांकां चार्जीस मारपाक लागलेले आसा सो एक आमच्या गव्हर्मेंटा कडसून एक बँकींग इन्स्ट्रक्शन वयपाची गरज आसा जे DSS बेनिफीट घेतात तांच्या लागून हो झिरो बॅलन्साक लागून तांकां ती फायन मारपाची गरज ना म्हणून जे एक्स्ट्रा तांचे पयशे मंथली कट करता ते करचे न्हू म्हणून त्याच प्रमाणे जी एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ सिटीजन फेलिसिटेशन सेंटर आसा पळय ती फक्त आमचे साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा आसा जे आमचे सिनियर सिटीजन आसा विडोज आसा पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसा तांकां ते एक तर साऊथ गोवा ऑफिसान वयचें पडटा नाजाल्यार नॉर्थ गोवा ऑफिसान पळोवचें पडटा आनी हे तांकां खूब डिस्टन्स पडटा तेजे लागून एवरी तालुकान एस्टॅब्लिशमेंट ऑफ सिटीजन फेलिसिटेशन सेंटर जावचें म्हणून हांव आमच्या मंत्र्या कडेन मागता तशेंच ती खुबशी लॉट ऑफ पेंडिंग केसीस आर देयर फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी एज फार एज DSS एप्लिकेशन्स आर कन्सर्न फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेचेर मातशें लक्ष घालून ही बेगीनचे बेगीन आमची मुर्मुगांवची केसीस आसता ती क्लियर करून दिवची स्पीकर सर द मुख्यमंत्री देवदर्शन स्कीम इज वन ऑफ द बेस्ट स्कीम द डिपार्टमेंट हॅज ऑफर्ड टू द पीपल ऑफ गोवा कित्याक हेच्या भितर आमच्या खुबशे लोकांक आनी स्पेशली जाणट्यांक हेच्या भितर आमकां खूब बेनिफीट मेळ्ळो आसा कित्याक हांगासून लोकांक जेन्ना तेंच्यांनी केन्ना हे देवदर्शन करूं नासलें हांकां तुमच्या आशिर्वादान आमच्या गव्हर्मेंटाच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या आशिर्वादान हांकां हे सगळे कडेन वयपाक मेळ्ळें सो खुबशीं अशीं लोक आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची जे दर्शनाक वयपाक रावलेली आसा सो ही बेगीनच्या बेगीन जी देवदर्शन आसा स्कीम आसा ती परत स्टार्ट करची Speaking on demand number 77, I would like to congratulate Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Minister for River and Navigation Sri Subhash Phaldesai for successfully launching two high-tech faster Ro-Ro ferry on the Raibandar Sodan route, giving the company comfortable and safe service. Speaker sir, जशी ही Ro-Ro ferry तुम्ही आता स्टार्ट केली आसा 2 हाडलेली आसा आनीकूय तुम्ही हाडपाची आसा कित्याक अजून पर्यंत आय ऑल्सो मूड अ प्रपोजल कित्याक हांवें स्वता प्रपोजल घातलेलो आसा की Ro-Ro फेरी आसा ती म्हाज्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार हरबरसून ती आमची दोनापावला हांगा स्टार्ट करची म्हणून हांवें मिनिस्टर तुमकां ऑलरेडी हो प्रपोजल दिल्लो आसा आनी हांव मागता तुमकां कितें हो कन्सिडर करचो म्हणून कित्याक इट इज नॉट जस्ट फॉर हे तेच्या भितर टुरिजम वाडटले वील बूस्ट द टुरिजम हे शॉर्टली द न्यू आनी तेचेर आमचो न्यू क्रूज टर्मिनल येवपाचो आसा मुर्मुगांव पोर्टाचो सो तेच्या लागून मागता कितें बेगीनच्या बेगीन ही एक Ro-Ro फेरी आसा ती आमच्या मुर्मुगांव हर्बर टू दोनापावला स्टार्ट जावची म्हणून आय एम ऑल्सो गिवन टू अंडरस्टँड दॅट रिवर एंड नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट हॅव built up and infused 4 new double engine high speed conventional ferries त्यांची नाव अशी दिलेली आसा दूधसागर मादई शिवनेरी सह्याद्री and by December 2025 the department will bring 2 conventional ferries with high capacity double engine fastest speed
built specially to cater the need of Betin-Panjim route. This will also go along easy road. Speaker sir, last उलयतना third time घेयन आसतना डिमांड नंबर 89 चेर उलयतना आयज सगळे जाणा कित्याक जे आयज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान जे नाव केल्लेले आसा गोंयचे नाव केल्लेले आसा स्पेशली इन द जे आमचे दिव्यांग भुरग्यांच्या मदीं कित्याक आयज जे नॅशनल लेवलाचेर जावं इंटरनॅशनलाचेर लेवलाचेर जावं जो पर्पल फेस्ट जो ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी ह्या फावटी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जो गोवा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑर्गनायज करता इन कोलॅबोरेशन विथ युनायटेड नेशन and also tied up with union government, which is a great news. Further, the department successfully organized 187 different sport at para-national athletic event and also other sports at Bambolin Sport Complex. Successfully para-national swimming championship at Kampal with highest number of participants. Speaker sir, I also like to bring to the notice of Honorable Minister कि हे आमचे जे दिव्यांग भुरगे आसा तेंच्या लागून person with disability, reservation for job in all departments should be made compulsory to ensure all the government department, commercial building, etc. are equipped with ramps and lift for assistance, ensuring monthly financial assistance to PWD under DSS scheme without anything. त्याचप्रमाणे मेन म्हणटा तो हे जे भुरगे आसा डिसेबल पर्सन थोडे जाण बेड रिडन आसा हो लास्ट टायम हांवें मंत्र्याक सांगलेलो हो इश्यू आणि तांकां एवरी टायम मेडिकल असिस्टंट जाय पडटा नाल्यार तांकां ट्रॅव्हल करचें पडटा GMC नाल्यार दुसऱ्या हॉस्पिटलांत तेज्या लागून एक सोशल वेलफेअरान तेज्या लागून एक स्पेशल एम्ब्युलन्स नाल्यार एक स्पेशल व्हेकल ऑर्गनायज करची आनी एक हेल्पलायन नंबर दिवचो जेच्या कारणान हे आमचे जे दिव्यांग भुरगे आसा तांकां हॉस्पिटलांत व्हरपाक लागून ह्यो गाडयो आमकां बेनिफीट जातली हे हांव म्हाजें एंड करच्या पयलीं हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां ऑनरेबल मिनिस्टर आयज तुज्या लोकांचो इतलो आशिर्वाद मेळ्ळो आसा स्पेशली आमचे दिव्यांग भुरगे तेंच्या बरोबर तेंची आवय बापायंचो तशेंच आमचे जे देवदर्शन लोकांक तुमी जे धाडलेले आसा ते सगळे जाणट्यांचो आनी आयज म्हाका दिसता जसो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना तशेंच हांव आमचे सगळ्या लोकांचे तर्फेक म्हणपाक सोदता मिनिस्टराक कित्याक तुमकां भिवपाची गरज ना कित्याक आख्ख्या गोंयकारांचो आशिर्वाद तुमच्या फाटल्यान आसा आनी तुमचो जो फ्युचर आसा हो ब्रायट फ्युचर आसतलो. थँक्यू स्पीकर सर.